campaign, Swachhata drives across the Goa, tree plantation, एक पेड माँ के नाम, ब्लड डोनेशन आनी हेल्थ कॅम्प हो लोकां खातीर आसतलो. डॉक्युमेंटरी आनी film shows on PM Modiji life and leadership हे युवकांक इन्स्पायर करपा खातीर आसतले. Seminars and discussions of the Atmanirbhar Bharat आनी विकसीत भारत हे की इनिशिएटिव्स आसतले. आमी हो कार्यक्रम कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट करून घेवपी आसतलो, recognizing the contributors in the sports, arts, culture आनी सोशल सर्वीस. आमी वोकल फॉर लोकल ही कॅम्पेन खूब मोठ्या प्रमाणात रन करतले. Promotion of the local product आनी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज हाका प्रमोशन दिवपा खातीर आसतलो. Encouraging the people to support the India's handicraft and entrepreneurship हाज्या खातीर आसतलो. Youth participation in the school, colleges आनी कम्युनिटी ग्रुप ह्या हातूंतल्यान आसतलो. ह्या सगळे लोकां पर्यंत पावपा खातीर एक वेरियस प्रोग्राम्स आमी प्लॅन केले आनी ते प्रोग्राम्स जे आसा म्हणजे 17 तारखेच्यान 2 तारीख पर्यंत गोंयांतल्या खंयच्या ना खंयच्या भागात, खंयच्या ना खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन डेली एक कार्यक्रम जो आसा हो प्लॅन आसतलो. म्हणजे जवळपास आमी हे कार्यक्रम 16 दीस हे कार्यक्रम 17 तारखेच्यान 2 तारखे पर्यंत 16 दीस हे कार्यक्रम प्लॅन केले. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत प्रत्येक एका डिपार्टमेंटाचो कार्यक्रम एक तेजो पर्टिक्युलरली मिनिस्टर, सेक्रेटरीज, लोकल आमदार हे वचून तो कार्यक्रम उद्घाटन करतलो. म्हणजे केन्ना यूथ, केन्ना महिला, केन्ना फार्मर्स, केन्ना वुमन्स ह्यो त्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट जातल्यो. त्या त्या तालुक्यांतले त्या त्या डिपार्टमेंटांतले मनीस थंयसर इन्वॉल्व जातले. पयलो कार्यक्रम हो सगळ्यात पयल्यात पयली 17 तारखे दीस हो कार्यक्रम आमी कला अकादमी ह्या कार्यक्रमाचें इनॉग्रेशन करता. आनी हो कार्यक्रम RDA आनी इन्फॉर्मेशन रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीज आनी आमचे डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन हाज्या वतीन हो कार्यक्रम जातलो. ह्या कार्यक्रमाक रुरल डेव्हलपमेंटाच्या वतीन जवळपास 1000 महिला ह्या कार्यक्रमात जवळपास 60 कोटी रुपयाचे लोन डिस्बर्समेंट जे आसा पयलीं ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आसा. बँक लोन डिस्बर्समेंट आसा. Launch of the 2 project म्हणजे SUP project for the 2 blocks in the 5 taluka आसतले. उत्कर्ष निधी स्कीम आसतली. Virtual launching of the super market of the SHG product आसतले. KTC Panaji आनी फेलिसिटेशन ऑफ the NGOs हाजे सगळ्यांचे जे आहा पळय हे कार्यक्रमाच्या निमित्तान जातले. पुराय गोंयभरच्यो महिला ह्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट करतले. दुसरो कार्यक्रम जो आसा 18 तारखे दीस स्पोर्ट्साच्या वतीन आमी खेलो गोवा सेंटर्स आनी बाकीचे सगळे स्पोर्ट्स अचिवमेंट हो कार्यक्रम आमच्या फोंड्यांतल्या राजीव कला मंदिरांत जाता. 19 तारखे दीस फ्रायडे पब्लीक ग्रिव्हन्सीस डिपार्टमेंटाचे आमच्या ऑफिस आसा ताजें इनॉग्रेशन जातलें. 20 तारखे पासून 2 तारखे पर्यंत असे वेगवेगळे कार्यक्रम वेगवेगळ्या डेटीक आमी प्लॅन केला. एक मदल्यो 2-3 दीस कार्यक्रम आसले तेजे येवपाच्या. 22 तारखे दीस फिशरीज डिपार्टमेंटाचो कार्यक्रम आमचे रवींद्र भवन वास्को ह्या रवींद्र भवनात जातलो. 23 तारखेचो कार्यक्रम सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या वतीन मिनीस ब्रगांजा पणजी हांगासर जातलो. 24 तारखे दीस एनिमल हजबंड्रीचो कार्यक्रम हो बिचोले हांगासर जातलो. म्युनिसिपालिटी हॉलात वेगवेगळ्यो सबसिडी स्किम्स आनी बाकीचे सगळे डिस्ट्रिब्युशनचो कार्यक्रम आसतलो. 25 तारखे दीस पुलिसांच्या वतीन कार्यक्रम जो आसा तो एंटी नार्कोटीक सेल आनी ट्राफीक म्हणजे traffic rules and regulations accident control करपा खातीर तेजे वेरियस लॉन्च आसा. अशा पद्दतीचो कार्यक्रम स्टेटीक वेगवेगळ्या जाग्याचेर जातलो. 26 तारखेचो कार्यक्रम गेडा ह्या डिपार्टमेंटाचेर रिन्युएबल एनर्जी हो पणजेन कार्यक्रम ताचो जातलो. 27 तारखेचो कार्यक्रम सॅटर्डे ट्रायबल डिपार्टमेंट हेजो कार्यक्रम काणकोण हांगासर काणकोणच्या राजीव रवींद्र लता मंगेशकर कला भवन हांगासर जावपाचो आसा. 28 तारखेचो कार्यक्रम संडे हो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो तेजे वेरियस सबसिडी स्किम्स हो धारबांदोडा तालुक्यात धारबांदोडा हांगासर जातलो. 29 तारखेचो कार्यक्रम स्कील डेव्हलपमेंटाचो कार्यक्रम हो आमच्या बिचोल्यांनी जातलो आनी पणजेंतल्या तेंच्या ITI जातलो. 30 तारखेचो कार्यक्रम वुमन अँड चायल्ड हो कुडचड्यांतल्या रवींद्र भवनात जातलो. वुमन अँड चायल्डाचे वेगवेगळे स्किम्स आनी लॉन्चींग हे थंयसर जावपाचें आसा. 1 तारखेचो कार्यक्रम हो पेडण्यांतल्या गव्हर्मेंट कॉलेजींत जातलो. वेरियस लॉन्च ते थंयसर करपाचें आसा आनी विकसीत भारत 2047 हाजेर टॉक युवकांच्या खातीर स्पेशली ह्या कॉलेजींत जातलो. 2 तारखेचो कार्यक्रम हॉस्टेल इनॉग्रेशनाच्या खांडोळा हो युथा खातीर आसा तेचो जातलो. हे मॅक्झिमम प्रोग्राम जे आसा हे डबल इंजीन सरकारचो बेनिफीट जो लोकांक मेळ्ळा ताजेर फोकस आसा. म्हणून मुद्दाम सांगता, it is not only the state centric program but it is an double engine central government centric program. कारण आतां फॉर एग्जाम्पल हॉस्टेल रिनोवेशन आसा, this is sponsored by the government of India, ही त्यांची स्कीम आसा. आमी आमच्या फिशरीजचो प्रोग्राम, फिशरीजचो program entire scheme which is benefited by the government of India. म्हणजे बरेचशे फावटी डबल इंजीन सरकाराचो गोंयकारांक कितें फायदो जालो ह्या सेवा पखवडा ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हो लोकांच्या मुखार दवरता. आमी फक्त लोकांच्या मुखार दवरता आसतना हो फक्त तांकां फायदो जाला तो दिवपाकूच न्ही, तर उरलेल्या लोकांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेवचो म्हणून हो कार्यक्रम आसा. सदांच जर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी केल्लें काम हें लोकां पर्यंत पावोवचें ताच्या खातीर अशा पद्दतीचो 16 दिसांचो कार्यक्रम आमी प्लॅन केला आनी तेजो समेस्त गोंयकारांनी ज्या ज्या जाग्याचेर कार्यक्रम आसतलो तो आमी पयल्या दिसा सगळो लिस्ट आवट करून तो तेजो पब्लिसिटी घेतले. सगळ्या जाणांनी त्या त्या सेक्टरांतलो कार्यक्रम एटेंड करचो आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सगळ्या जाणांनी उपस्थित जावचें अशें आमी मोग दवरता. मॅक्झिमम गोंयकार यूथ महिला ह्या कार्यक्रमांनी पार्टिसिपेट जातले आनी हो कार्यक्रम यशस्वी करतले. 60 crores म्हटल्यार ते डिस्पर्स जाता, डिस्पर्स जाता. 60 crores of rupees loan for the self help groups with a low rate of interest under the Rural Development Agency. Central government scheme. Yeah, it is under the central government scheme of the Rural Development Agency. Honorable Prime Minister Narendra Modi ji के बर्थडे के अवसर पर हमने जो सेवा पखवाड़ा कार्यक्रम 17 तारीख से महात्मा गांधी जयंती 2 अक्टूबर तक जो कार्यक्रम प्लान किया है, इस कार्यक्रम के लिए मैंने मेरे हेड ऑफ the departments की मीटिंग ली और इस कार्यक्रम का जो मेन ऑब्जेक्टिव्स है which is an service, social work, cleanliness, environment care और इंस्पिरेशन फॉर the विकसित भारत, इसके ऊपर हम कार्यक्रम प्लान कर रहे हैं. इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव्स है, promote the seva service for the community participation, inspire the people to the PM Modi ji life struggle and vision, strengthening the path towards Atmanirbhar Bharat Viksit Bharat 2047 है और inculcates the value of the cleanliness, health and environment care, इसके ऊपर फोकस करेंगे. की इनिशिएटिव्स इस प्रोग्राम के जो है क्लीनलीनेस कैंपेन और स्वच्छता drive across the Goa, tree plantation एक पेड़ माँ के नाम पे, blood donation and health camp, documentary and film shows of the PM Modi ji life and leadership, seminar and discussion of the Atmanirbhar Bharat और विकसित भारत इसके लिए रहेंगे. इस कार्यक्रम में कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट के लिए recognisation contributors in the sports, arts, science and social service, vocal for local campaign के ऊपर भर रहेगा, promotion of the local products and traditional industries, इसके लिए भी हमारे कार्यक्रम के ज़्यादा भर देंगे. Encouraging the people to support the Indian handicraft and entrepreneurship, youth participation through the school, colleges and community groups, इसके ऊपर हम भर देंगे. इस कार्यक्रम हमने पूरे 16 डेज के ऊपर प्लान करते वक्त 17 तारीख से लेके यानी 2 तारीख तक गोवा के हर एक तालुक ब्लॉक लेवल पे इस कार्यक्रम हम लेके जा रहे हैं. गोवा के हर एक लोगों को हम इस पार्टिसिपेशन में इन्वॉल्व कर रहे हैं. Youth involvement, women involvement, agriculture involvement, researchers involvement, IT peoples are involvement. इसीलिए 17 तारीख को पहला कार्यक्रम गोवा के कला अकादमी में पेंजिम में रूरल डेवलपमेंट एजेंसीज की तरफ से हम जो अप्रॉक्सीमेटली 63 करोड़ ऑफ रुपीज़ जो बैंक लोन है इस कार्यक्रम में हम डिसबर्समेंट करेंगे और इसी के साथ SUT 2 blocks taluka के लिए जो लॉन्चिंग इस कार्यक्रम में करेंगे. 18 को इस कार्यक्रम को फोंडा ब्लॉक में स्पोर्ट्स के वेरियस इनिशिएटिव है वहाँ पे इस कार्यक्रम को करेंगे. 19 को पब्लिक ग्रीवेंसेस ऑफिस हम इनोग्रेट करेंगे. 20 और 20 के बाकी कुछ डिपार्टमेंट्स के डेट आने वाले उसी के हिसाब से हम कार्यक्रम करेंगे. 22 को कार्यक्रम वास्को ब्लॉक में होगा, रविंद्र भवन में. फिशरीज डिपार्टमेंट की तरफ से मत्स्य संपदा स्कीम और बाकी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के स्कीम्स हैं उसी के हम लोगों को डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे. 23 को इस कार्यक्रम पेंजिम के मिंजिस ब्रागांजा में होगा. सोशल वेलफेयर के डिफरेंट प्रोग्राम्स हम जो पर्सन विद डिसेबिलिटी पर वेरियस स्कीम्स इसका डिस्बर्समेंट रहेगा. 24 को इस कार्यक्रम वास्को में होगा, बिचोली में होगा, सॉरी, एनिमल हस्बेंड्रीज के डिफरेंट स्कीम्स इसकी डिस्ट्रीब्यूशन कार्यक्रम करेंगे. 25 तारीख को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से for the safety, road safety और the anti narcotics cell इसके कार्यक्रम पूरे राज्य में डिफरेंट जगह पे इस कार्यक्रम करेंगे. 26 फ्राइडे गैना की तरफ से न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी में प्रधानमंत्री सूर्यघर योजना से लेके बाकी स्कीम हम इस कार्यक्रम का लॉन्चिंग इस गैना के कार्यक्रम में करने वाले हैं. 27 सैटरडे the tribal और the director of planning and statistics की तरफ से कार्यक्रम कानपुर में होगा. 28 संडे which is agriculture का कार्यक्रम धारबंदरा ब्लॉक में रहेगा. 29 मंडे स्किल डेवलपमेंट का कार्यक्रम which is in Bicholim taluka में होगा. 30th it is an women and child development का कार्यक्रम Kudchade block which is an Quepem block में होगा। और 1 तारीख का कार्यक्रम एजुकेशन डिपार्टमेंट का पेंडेम गवर्नमेंट कॉलेज में आत्मनिर्भर भारत विकसित भारत के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री और लेक्चर बच्चों के लिए रहेगा। और 2nd को the hostel which is inaugurated at Khandola college of government. इसी तरह से यानी 17 तारीख से 2 तारीख तक यानी बहुत ही अच्छा कार्यक्रम हम गोवा में कर रहे हैं। Honourable prime minister Narendra Modi ji के वारदिन के अवसर पर डबल इंजन सरकार की सभी सेवा सुशासन और जो कार्यक्रम लोगों के लिए हम गोवा में कर रहे हैं। फिर एक बार मैं सभी गोवा के लोगों की तरफ से और गोवा के सरकार की तरफ से माननीय मोदी जी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि लास्ट 12 साल में जो गोवा के पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन कब रहा तो इस कार्यकाल में रहा, इसलिए गोवा सरकार की तरफ से भी मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। Thank you. Same ते 63 क्रोर्साचे डिसबर्समेंट जातले ते फायबर कॅफे कशें आसतलें? तांच्यांनी जे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांच्यांनी एप्लाय केल्ले तांकां तांकां ते लोन मेळटलें। It is an routine scheme of rural development agency under the national rural guarantee scheme of the government of India. जेंच्यांनी apply केला तांकां हें स्कीम मेळटा। लोकायुक्त जाता तितके बेगीन पडटा। सीएम ते आयआयटीचे तुमी हें करूं ना परत प्रोटेस्ट जाता नाका म्हणून? लोकांक बऱ्या कामाक विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा। म्हाका दिसता आयआयटी सारकिल्लो जर प्रोजेक्ट जाता आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूंक जाय म्हणून करचो न्ही, म्हजें स्पश्ट मत आसा। आमी welcome करपाची गरज आसा। गोंय सारकिल्या 100% लिटरेट स्टेटीक अशा पद्दतीची मनोवृत्ती जी आसा ती बरोवपाक जायना। आमी आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करप ही काळाची गरज आसा। आमी आयआयटीक विरोध कित्याक करता हो पयलीं लोकांनी सांगचो। कितें म्हणून अशें की बाबा आयआयटीक विरोध करीत जातले, कोण तरी फाटल्यानच्यान फूस लायता जे थोडे मनोवृत्तीचे अशे जे लोक आसा पळय न्ही, हे गोंयांत अशा पद्दतीचे नॅशनल प्रोजेक्ट येवपाक दिना। हांव जाल्यार म्हणटलो की हे राष्ट्रीय प्रोजेक्ट येता तांकां आमी राष्ट्रहिताक आनी गोंय जेन्ना नॅशनलिस्ट अशा पद्दतीचे आमकां प्रोजेक्टा खातीर सातत्यान सपोर्ट करपाची गरज आसा। एखादो भुरगो जेन्ना आयआयटीत आमचें एडमिशन जेन्ना मेळटलें पळय न्ही ताका प्रावड फील जाता। आज गोंयांतले भुरगे हांव पळयता जवळपास म्हणजे म्हाज्या इन्फॉर्मेशनाच्या प्रमाणे 10 ते 12 भुरगे आयआयटीत वेगवेगळे कडेन शिकता। पयर हांव जेन्ना वेल्लूर गेलो आयआयटी थंयसर गेलो तेन्ना म्हाका गोंयांतले 10 भुरगीं म्हाका थंयसर मेळ्ळीं। तर हांव जाणा जाता ते भुरगीं छत्तीसगड आयआयटीत आमचो सुर्लाचो भुरग्याक एडमिशन मेळ्ळा, छत्तीसगडच्या आयआयटी। You just imagine की आम सुर्ला म्हाज्या मतदारसंघांतलो भुरगो। सो जर आमी हांगासर आयआयटी जाय जाल्यार आमच्या आनी वयल्यान आमच्या भुरग्यांक आमकां चड मोठ्या प्रमाणात एडमिशन हांगासर मेळटलें। Okay, thank you. Yes.